भोमुगाच्या इश्टानो तुमकां सुमेस्तांक नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक कार्मेल इतिहासाक कथावन मोगाचो स्वागत. सप्टेंबराची 20 आनी 1 तारीख आज सामातेव धर्मदूतू आनी वांजलिस्त हाचें फेस्त आमी समरंभता. सामातेवो प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वर्ता अध्याय 9:9-13 पर्यंत मुखार सलत वेता जेजूनू सुंक्या कट्यार बसून आसल्या मातेव म्हळ्ळ्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें ये म्हजे पाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताचे पाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसांसोवें पंक्तीर बसले. हे फारीजेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगाता खाता आनी जेवता कित्या? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया नही बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्ही. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवनोनी भयणो, आयच्या फेस्ताचो अर्थ आमी खऱ्यान समजचे जाल्यार त्या काळार पालेस्तिनाची राजकीय परिस्थिती कशी आसली म्हणून आमी समजचे. पालेस्तीन रोमागरांच्या हातांत आसले. पळय ह्या भारताक स्वतंत्र मेळच्या पयले कशें आमी ब्रिटिशाच्या हाताखाल आसल्यांक, तशें पालेस्तीन रोमागरांच्या हातांत आसले. आनी ह्या जुदेवांनी वा पालेस्तीनगारांनी तांकां टॅक्स बांदीचें आसलें, तिरवो बांदीचें आसलें. आतां आमी आमच्या गोवोरमेंटाक तिरवो बांदतां न्ही गी. आनी हे तिरवो वसूल करताले पळया, रोमागरांक चड इत पयशे दिवन म्हाका दी तें काम, म्हाका दी तें काम म्हणून ते सांगताले. पळय खंयचेंय एक सरकारी वा खंयचेंय एक व्हडलें काम जायचें जाल्यार ताका टेंडर आपयतात. ओके, असलें एक प्रोजेक्ट आसा, चिंत्या एक सुंको बांदचें प्रोजेक्ट आसा, ताका एक चिंत्या 50 करोड पयशे जाय, 50 करोड रुपय. तेन्ना टेंडर आपयतात, कोण पुरो आसात ह्या सुंके बांदच्या कामाक. तेन्ना व्हडले व्हडले त्या कामांनी मेते रस्ते मुखार येतात. तेन्ना ते टेंडर आपणाक मेळचे बरी ते पळयतात, कित्याक 50 करोड मेळटाना एक 40 करोड घाले जाल्यार उपरांत 10 करोड आपणाक भितर घाली येतले म्हण. म्हणजे तातूंत चड आदाय आसा. तशेंच हे जुदेवी थोडे म्हाका दी म्हणून रोमागरांक इल्लें चड इत पयशे दिवन ते काम आपणाक करताले. कित्याक एक पोटी काम मेळ्ळेले उपरांत मागीर ते तांकां जाय जाल्ले बरी लोकांक पिळताले. चिंत्या, रोमागरांनी एका मनशाक वर्साक 100 रुपय म्हूण तिरवो फिक्स केला म्हूण चिंत्या. एका मनशाक वर्साक 100 रुपय. पूण हे सुंकागार कितें करताले, 200 रुपय गी 80 रुपय गी तिरवो वसूल करताले. पूण रोमागरांक 100 रुपय मात्र दिता दवरताले, उरले पयशे हांच्या पॉकेटी भितर. त्या देखून हे जुदेव ह्या सुंकागारांक कांटाळताले, तांकां पब्लीक पातकी म्हणून उलयले, पब्लीक सिनर्स. तांचे लागीं कोणीय संपर्क दवरनातलो, इश्टागात करिनातलो. कित्याक म्हळ्यार ते आपणाच्याच लोकांचे पयशे पिळन, पयशे वसूल करन त्याच लोकांच्या वैरींक दिताले. कोण वैरी? रोमागार. त्या देखून लोक तांकां
స్వీకార్ కర్నట్లో తంచేర్ లోక రాగస్లో మతిర్నే షిరాపి అసులు అని ఎస్సల్యా లోకాక్ ఎస్సల్యా సుంకాగరాంక్ లోకాన్ వేష్య సంగత మెళైల్ వేష్యాంక్ ప్రాస్టిట్యూటాంక్ కసేన్ లోకు లెక్తలోగి తషెన్స్ యా లోకాకి పొడైతలో పుణు హే సక్కడ్ బొదల్నె కెద్న మాతేవాన్ జేజుచా ఏ ముజో పట్లవకర్ ముల్య ఉల్యాక్ పాళో దిల్ల వెళ్ళారు జేజున్ తక పొడైలెన్స్ కిదే మళ్ళే ఏ ముజో పట్లవకర్ మాతేవ్ తక్షణ ఉట్లో అని ఆ తచ్చ జీవితాంత్ తన ఏక్ యూటర్న్ గెట్లె యూటర్న్ గెట్లే అని ఉప్రాంత్ జేజుసో పట్లవ్ తన కేలో మాత్రనే జేజుచి షికోను తన ఎంక బుర్పి రూపి దిలి అసే ఏక్ సంగణి సంగ్ల్యా కి మాతేవాన్ సగ్లే సండ్లే పూణ తచ్చే పెన్న మాత్ర సొడ్లే నా మున్ तो बसुले कदेल तो बस रावल्लो जागो ताने जोम केल्ले पैशे सकड थंयच सोडले पूण ताणें पेन्न मात्र सोडलें ना गे म्हणजे ताणें आपुरबायचो वांजेल आमकां दिला आनी त्या देखून मुखार भोंवन निबडिनो ताणें बरयल्लो वांजेल आजून लोकांक जेजूची वळख दिता मात्र न्ही कशें ताणें जेजूच्या उतराक पाळो दिवंक मुखार सोडलो गे तशेंच जेजूच्या आपोवण्याक पाळो दिवचे थंय जायत्यांक तो कारण जाला भोवन आनी भयणीनो आयच्या एका वाचपांतावन आमी पवित्रपणा विशयंत समजून घेवं येता आमकां हर एकल्याक पवित्र जावंक आपयलां कशें तुमचो सर्गींचो बाप पवित्र गी तशें तुमी पवित्र जायात आनी हें पवित्रपण म्हळ्यार आमी एक पोटी करची विंचोवन न्हय एक पोटी करची विंचोवन न्हय ती जिणी बोर करची विंचोवन जिणी बोर करची विंचोवन पूण आयच्या वाचपांतच जेजू धार्मीक मुखेल्यांक प्रत्येक जावन फारिजेवांक ताचो पाटलाव करूंक आपयता फारिजेव हे धार्मीक मुखेले सामान्य मनीस न्हय ते तांचो धर्म एक चूर चुको नासतना ते पाळटाले 100% कांयच मिस्टेक ना तांणी धर्म पाळच्यांत ती सूख आसा ही सूख आसा म्हणून कोणाकय सूख दाखोवन दिवंक जायनातलें तितलें 100% ते पाळताले तसल्या मनशांक जेजू आज येया म्हजो पाटलाव करा कशें ताणें मातेवाक आपयलें तशें तो तांकांय आपयता तर मुखार भोंवन न्ही भणीनो असल्या मनशांक जेजू ताचो पाटलाव करूंक ताका आनीकय गुंडायेन समजूंक आपयता जाल्यार म्हजे आनी तुजे विशयन कितें पूण तांणी जेजूच्या उतराक पाळो दिलो ना जेजूची गरज ना म्हूण ताणें लेखलें पूण मातयो पातकी जाल्यारय जेजूची गरज आसा म्हूण तो लेखता आनी सट्ट कर्ण तो उठोवन वेता भुईमुखार भोंवन न्ही भयणीनो आमच्याय जिवितांत आमी देवाच्या उतराक तवळ तवळ येस म्हणूंक आसा न्ही बावतिस्मा वेळार न्ही वर्दी वेळार एक पोटी येस म्हळ्यार पावना तवळ तवळ येस म्हणूंक आसा कित्याक म्हळ्यार आमचें जिवीत बदलता आमी जिवनाची परिस्थिती बदलता वयगिनी ल्हान आसतना आमकां कांय कळीत नासलें बावतिस्म दिता आसतना आमच्या आवय बापायनी आमचे खातीर येस म्हणलें पूण वाडोवन येतना कितें जालें आमकां जाणवाय मेळ्ळी आमी संवसार पळयला दुसऱ्यो संगती आमकां आमचेर प्रभाव घालतात आनी असल्या संदर्भार आमी जेजूक येस म्हणूंक आसा वय जेजू त्या दळा हांवें येस म्हणलें आनी आतां असली तेंते सवा म्हाका येतात जाल्यारय असल्या धर्माचो म्हजेर प्रभाव आसा जाल्यारय असल्या शिकपाचो म्हजेर प्रभाव आसा जाल्यारय आतां परत्यान हांव तुका येस म्हणटा हांव तुजो पाटलाव करतां काजर जालो
काम मेळ्ळें, हाताक इल्ले पयशे आयले, इल्ली ग्रेस्तकाय आयली, तेन्ना पोरत्यान नो म्हणूंक तेन्ना ते सांव येतात. तेन्ना आमी पोरत्यान येस म्हणूंक जाय. संवसारान पयशांच्या रुपार जावं पुरो, कामाच्या रुपार जावं पुरो, वा दौलतेच्या रुपार जावं पुरो, स्थानमानाच्या रुपान जावं पुरो, तेन्ना ते सांव वाडताना हांवें पोरत्यान जेजूक येस म्हणूंक आसा, जेजू हांव तुजो पाटलाव करूंक रेडी आसा म्हूण सांगूंक आसा. तेदे करून मुगाळ भोव न्हू न्हिबिणो, हरियेका दिसा म्हणले परी, हरियेका घडये म्हणले परी, वय जेजू हांव तयार आसा, वय जेजू हांव तुजो मोग करतां, वय जेजू हांव तुजेर पातयेतां म्हणची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी वाडले बरीच आमचें चिंता बदलता, आमची कूड वाडता, आमच्या हातांनी पयशे जातात जावं पुरो, ग्रेस्तकाय येता जावं पुरो, वा हेर संती आमचेर प्रभाव घालता जावं पुरो, आमचे बोवारी घडचीं घडयता आमचेर प्रभाव घालता जावं पुरो, मिडियांत आयकोच्यो संती आमचेर प्रभाव घालता जावं पुरो. पूण असल्या सर्व संदर्भांनी येस जेजू हांव तुजो पाटलाव करतां म्हणची गरज आसा. आनी अशें म्हणचे थंय समातेव आमकां एक आदर्श. प्रार्थुया. भोवनी भिणीनो, आज बायबल डायरी पळोवचे प्रमाणे लॉयविन ब्रँडन मिनेजस पेरमुदे आपणसो जल्मसो दिवस संभ्रमता. तुमचे नावी ताका हॅपी बर्थडे म्हणटा. सांगतच आज डेनीस जे नोरोना मुंबय हो देवादीन जाल्लो दीस. सर्वेस्पर देव ताका सस्नेक विषय फावो करून दी. आमची वैयक्तीक तेसवां मागणी उडासाक हाडया. सांगतच जे कोणे तांची तेसवां धाडल्यांत तांचोय आमी उडास काडया. सगळींच्या बापा, मातेवाक तुवें दिल्ल्या आपोवण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. कशें मातेवान सट्ट करून तुज्या उतराक पाळो दिवन तुज्या पाटल्यान तो गेलो, की तशेंच आमी हर एक दीस हर एक घडी म्हणले परी तुजो पाटलाव करूंक, तुजे शिकोवणे प्रमाणे जियोंक आमकां तुजो आदार दी. तुमची येताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमी. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.